नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार। हांव गौरीश परबामणकर। गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करूया। सविस्तर खबरांत पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर। आषाढीच्या निमतान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान घेतले विठ्ठलाचे दर्शन। घरकान सुलक्षणा सयत केली विठ्ठलाची पुजा। तीस जून ते 3 जुलै मेरेन हवामान खात्यान जारी केला ऑरेंज अलर्ट। गोंयभरात घोग्यांनी पावस पडपाची वेधशाळेन दिल्या शिटकावणी। सरकार कशे रस्त्याचे काम करपी कॉन्ट्रॅक्टरांक नेमून उठला लोकांचे जीव घेवपाक। समाज वावुरपी शंकर पोळजीचो आरोप। बरी पिकावळ येवंक नाशिल्ल्यान भाजयो जाल्यो म्हारग। टमाट, ओली कोथमीर, कांदो, मिरचीचे वाडले मोल। कवळ्या बांयत पडिल्ल्या खवळे माजराक जिवंतान उपचारा उपरांत सोडटले रानांत। आनी मुस्लीम भावांनी व्हडा उमेदीन मनायली बकरी ईद। मस्जिदांनी वचून केली प्रार्थना। आणि आता खबरो विस्तारांत। आषाढी एकादशीच्या निमतान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान आपली घरकान सुलक्षणा सयत साखळेच्या विठ्ठल रखुमाई देवळान वचून पुजा केली। गोंयकारांक बरें आयुष्य, आरोग्य, सुखी जीवन मेळचें म्हणून प्रार्थना केल्ल्याचें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान ह्या वेळार सांगलें। एकादशी सगळ्यात पहिली आषाढी एकादशी ज्यो सगळ्या गोंयकारांक, सगळ्यात समेस्त गोंयच्या म्हज्या भाव भयणीक खूब खूब शुभेच्छा। प्रति पंढरपूर समजलें वतलें आमचें विठ्ठलाचें देवूळ सांखळेंतलें हें तशें गोंयांत प्रति पंढरपूर म्हणून प्रसिद्ध आसा। गोंयांतले तमाम नागरीक जे पंढरपुरा वचूंक शकना ते वारी घेवनूय बी आमच्या सांखळेंतल्या विठ्ठलाच्या देवळांत दर वर्सा सातत्यान मोठ्या प्रमाणात येता। आणि ज्या पद्धतीचो उत्साह आज सकाळच्यान विठ्ठलाच्या देवळांत भुरगे आसतले, जाणटे आसतले, विशेष करून ह्या परिसरांतली सगळीं स्कुलां तेंच्यांनी विठ्ठल जयघोश ज्या पद्धतीत एक उत्साहाचें वातावरण आषाढी एकादशीच्या निमित्तान केलां। हांव परत एकदां ह्या आषाढी एकादशीच्या निमित्तान सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा दिता। आणि मोठ्या उत्साहात आषाढी एकादशी हांगासर दीसभर साजरी जाता। ती खूप मोठ्या प्रमाणात देवस्थानचे सगळे पदाधिकारी लोकांक कॉपरेट करता, खूप मोठ्या प्रमाणात लोकांक फॅसिलिटेट करता। आणि येवपी प्रत्येक माऊलीक आमी म्हणटा की ज्या पद्धतीचे दर्शन हांगासर विठ्ठलाचें घेवपाक मेळटा तांकां खरोखरूच गोंयांतल्यान तमाम विठ्ठल भक्त जे पंढरपुराक गेल्यात तांकांय बी हांव आज आषाढी एकादशी खूब खूब शुभेच्छा दिता। आणि परत एकदां हांव आषाढी एकादशीच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आणि ते विठ्ठला कडेन प्रत्येक गोमंतकीयांचे कडेन बरें आरोग्यदायी आयुष्य मागता। देव बरें। 30 जून ते 3 जुलै मेरेन हवामान खात्यान ऑरेंज अलर्ट जारी केलेलो आसा। उटंगराच्या पडिल्ल्या पावसाक लागून लोकजीण आसा ती सामकी वेवस्थीत ना, सामकी सद्यांची लोकांची धानळ जाला। रस्त्या वयल्यान उदकांतल्यान गाडयो कशे लोक काडीत फुडें सरता। ताका लागून आतां ह्या दिसांनी 30 जून ते 3 जुलै मेरेन हवामान खात्यान ऑरेंज अलर्ट जारी केला। लोकजीण विस्कळीत जालेली आसा आणि बरेच लोकांक त्रास जाता उटंगराच्या पावसान। बेरेस्तारा पणजे सयत हेर तालुक्यात उटंगराचो पावस पडिल्ल्यान सगळ्या रस्त्यांचेर हुंवाराची स्थिती निर्माण जाल्यार दर्या खवदळिल्लो आसा म्हणून नुस्तेकारांनी खोल दर्यान वयचें न्हय अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या। म्हापशागिरी सर्व्हिस रोडाची सामकी चवथीकाय जाल्या। फाटल्या म्हयन्यांत ह्या रस्त्याक पडिल्ले डांबर व्हांवून गेल्ल्यान रस्त्याक फोंडकुलां पडून रस्त्याची चाळण जाला।
ह्या रस्त्या वयल्यान येरादी करप लेगीत कुस्तार जाल्लेली आसा लोकांक आनी ह्या सगळ्या परिस्थितीक गोंय सरकार जबाबदार आसा असो आरोप समाज वावुरपी शंकर पोळचीन केला. म्हापसा हायवेसून जो सर्वीस रोड कनेक्ट जाता म्हापसा सिटीक त्या रोडाचेर आहा आमी आनी फाटीं आमी बस्तोडे पळयलेले सर्वीस रोडाची परिस्थिती कितें आहा ती. ओके सो आयज हो रस्तो गेल्या म्हयन्यान हेंच्यांनी बांदलेलो डांबर घातलेले ह्या रस्त्याक आनी रस्तो बंद केल्लो ट्राफीक डायवर्ट केल्लो. तारी वयल्यान आमी लोक सगळे म्हापशा वयताले आनी म्हापशाच्या रोडाचेर पाड पडलेली आसा. आतां हो रस्तो हांगासर 2 व्हिलरवालो सुद्दां गाडी चलोवपाक शकना. बस हांगासर हालता. गेल्या वर्सा हो रस्तो पिड्ड्यार जाल्लो कितें तरी पूण तुमी हो रस्तो करूंक ना. अरे कशें पाड पडला रे तुमचेर. तुमकां जर रस्ते करपाक जर जायना न्हू कितें रे हे MVR कन्स्ट्रक्शन MVRन ह्या हायवेचो सत्यानाश केला. सर्वीस रोडांचेर पाड घातले. पळय बशी कितले स्लो आहेत आनी बशी कशें हालतात ते. 4 व्हिलरवाल्यांक त्रास 2 व्हिलरवाल्यांक त्रास. कोण आपलो 2 व्हिलरवालो पडलो न्हू पांय मोडून घेतलो आनी पांयाची प्लेट घालपाक मेले न्हू 2 लाख रुपया लागतात पांयाची प्लेट घालपाक आनी काडपाक परत 1.5 लाख लागता. 3.5 लाख रुपया खर्च आसा. हे तुमचे सरकाराचे डेव्हलपमेंट. अरे हायवे बांदले ते बांदले पाड घातले फ्लायओव्हरांचेर उदीक सांठवला आनी हे पळय कितें रे आयज अक्षरशः तुमी जनतेचो पयसो मरे लुटून खाल्ला आनी MVRाक जावयांक तुमच्या माथ्यार बसोवन दवरला. हे MVRाचे कर्म. आयज हे सर्वीस रोड आमकां सारके जे दिवंक जाय आसलेले खबर आहा तुका हे मरणाचे रोड दिले हेंच्यांनी. लोकांची मडी मेजपाक उठले तुमी आनी कांय ना. राष्ट्रीय महामार्ग 66चेर मालपे जंक्शना कडलो रस्तो सामकोच धोक्याचो जाला. रस्त्याच्या कुशीक आशिल्लो गटार कोसळ्ळा आनी जमिनी पोंच्यान वीज केबल्स घालपा खातीर खणिल्ल्या ह्या रस्त्या वयल्यान पावसाचें उदक व्हांवपाक लागिल्ल्यान खडी रस्त्याचेर आयिल्ल्यान वाहनां व्हरपाक लेगीत कुस्तार जाला. अपघात जावचे पयलीं हे रस्ते भौशीक बांदकामान सारके करचे अशी मागणी थळाव्यांनी केला. पावसाक कळाव जाल्ल्यान भाजीपाल्याच्या दरांत वाड जाल्ल्याचे सध्या दिश्टी पडटा. उक्त्या बाजारात टमाटाच्या दरांत सामकी वाड जाल्या. हेर भाजयांचे दर दुपेटीन वाडिल्ल्यान सामान्य मनशाक त्रास जावपाक लागला. गोंयांत चडशी भाजी पुरवण जी आसा ती बेळगांव कर्नाटकांतल्यान जाता पूण अंदू गोंय कर्नाटक सयत देशांतल्या जायत्या राज्यांनी पावस उजरो आयलो. जुनाचे पयले 15 दीस तर गीम सुरू आसा अशें दिसतालें आनी ह्या काळात शेतकऱ्यांच्या पिकावडीक व्हडलें लुकसाण जालें. ताकाच लागून भाजयेचेर दर दुपेटीन वाडपाक लागला. फोंडेच्या कवळे वाठारांत एनिमल रेस्क्यू पंगडाच्या वांगड्यांनी जखमी जाल्ल्या एका खवळ्या माजराक जिवनदान दिलें. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हे खवळ्याचे माजर आसा ते बायन पडिल्ले आनी लोकांनी ह्या विशीं एनिमल रेस्क्यू पंगडाच्या वांगड्याक म्हायती दिल्ली. उपरांत एनिमल रेस्क्यू पंगडाच्या वांगड्यांनी घडणूक थळाचेर धांव मारून हे खवळ्या माजराक बांयतल्यान भायर काडले आनी ताका रोखडेच आतां रानांत व्हरून परते सोडटले आनी ताका जिवनदान दिलेलें आसा. नमाज आनी एकमेकांक परबी दीत पुराय गोंयांत बेरेस्तारा मुस्लीम भावांनी बकरी ईद व्हडा उमेदीन मनयली. बकरी ईद हो कुर्बानीचो सण म्हणून मनयतात. ह्या सणा निमतान मुस्लीम भावां मदीं उमेदीचे ल्हार फाकिल्ले. सकाळच्यान मस्जिदींनी बरीच गर्दी जाल्ली.
धारबांदोड्या हांगासर एका मेल्ल्या अवस्थेत बिबटो सांपडलो। रान अधिकाऱ्यांक ही म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत रोखडेच रान अधिकाऱ्यांनी धांव घेवन ते घटनास्थळाचेर पावले आनी ह्या वाघाक ताब्यात घेतलो। कितलोय जालो तरी तो वाघ तेका कसो बसो तेंच्यांनी धरलो, पूण लास्टाक अशी म्हायती मेळ्ळ्या की हो वाघ जो आसा तो मेल्ल्या अवस्थेत आसा, तो आतां मेला। आमी हांगा पेटके आसा आतां एक इन्फॉर्मेशन येयल्ली आमच्या आरोफोक कुळे आरोफोक की हांगा वाघ इंजर्ड आसा म्हणून। सो इन्फॉर्मेशन अरावंड पावणेकारांक कितें येयल्लें तेंच्यांनी मुवमेंट केलें आनी तशें आमी आतां ट्रंक्युलायज करपाक येयल्ले बोंडलाच्यान। आनी तितून कळ्ळें की तो एक फिमेल फूल ग्रोन एडल्ट फाश्याक सांपडलेली, ती आतांच सकम जाली, इंजुरीक डार्ट करच्या पयलीं ती मेली। सो हे फाशे कंपाउंडाक लायिल्ले आसलेले कोणें। सो आतां आमी फूल एरिया हे करता, सॅनिटायज करता, स्टाफ आमचे भोंवून चॅक करतले आनीक कितें फाशे आसा जाल्यार पळोवपा खातीर आनी रितसर पंचनामो आनी इन्वेस्टिगेशन करतले। सो कितले वर्सांचे आसा? फूल ग्रोन लेपर्ड तो फिमेल। त्याच बरोबर फुडली बातमी अशी आसा की सांखळेच्या प्रोग्रेस हायस्कुलाच्या भुरग्यांनी आषाढी एकादशीच्या निमतान दिंडीची कार्यावळ व्हडा उमेदीन मनयली। हातूंत शिक्षक आनी विद्यार्थ्यां वांगडा पालकांनी व्हडा संख्येन वांटो घेतलो। ह्या दिंडेंत स्कुलाच्या विद्यार्थ्यांनी सुंदर विठ्ठल रखुमाईची अशी भेसवण केल्ली। ही दिंडी विठ्ठल नामाचो जयघोश करीत सांखळे बाजार ते विठ्ठलाच्या देवळा मेरेन वाजत गाजत नाचत काडली। आषाढी एकादशीच्या निमतान कुजिरा बांबोळेच्या डॉक्टर हेडगेवार विद्यालय आणि उच्च माध्यमिक विद्यालयात विठ्ठल विठ्ठल जय हरी विठ्ठल असो जयघोष करीत विठ्ठलाचो आझाद मैदान ते महालक्ष्मी देवळा मेरेन दिंडी काढली। ह्या दिंडेक विद्यार्थ्यां वांगडा शिक्षक आनी पालकूय आशिल्ले। ह्या सगळ्यांनी पालखी नाचयत विठ्ठलाचो गजर करीत नाचत गाजत रिंगण सादर करीत मंदिराचो वाठार भक्तिमय केलो। बकरी ईदाच्या पूर्व सांजे दिवचल पुलिशेन केल्ले एके धडक कारवायेत बेकायदेशीरपणान बांदून दवरिल्ल्या 25 गरवांची सुटका केली। ह्या गरवांची शिकेरीच्या गोशाळेत रवानगी केल्या। एका धार्मिक थळाच्या फाटल्यान ही गर्व बांदिल्ली। पुलीस निरीक्षक राहुल नायक हांच्या मार्गदर्शनाखाला पुलिसांनी ही कारवाय केली।
ही गोरवां खंयच्यान आनी कित्याक हाडिल्ले ते कळपाक मार्ग ना, मात कत्तल करपाक हाडली आसूं येता असो दुबाव आसा. पुलीस सध्या फुडलो तपास करतात. म्हापशा शेटये वाड्यावयल्या धोकादायक चिचेचे झाड कातरिल्ल्यान आतां थळाव्या लोकांनी समाधान उक्तायलां. घरा कुशीक आशिल्ले धोकादायक झाड कापचे म्हणून थळाव्या लोकांनी पालिके कडेन मागणी केल्ली आनी त्या प्रमाणे बेरेस्तारा आदले म्हापशा पालिकेचे नगरसेवक फ्रांसीस कारवालो हांणी फुडाकार घेवन हे कातरून उडयले. सरभोंवतणी आशिल्ल्या धोकादायक झाडांक लागून वायट घडणुको घडपाची शक्यता आसा, देखून ही झाडां कातरून उडयली अशें आदले नगरसेवक फ्रांसीस कारवालोचें म्हणणें. आगापूर फोंड्या वाठारांत वडाचें झाड रस्त्यार पडून येरादारी आडखून पडिल्ली. वडाच्यो कांय फांद्यो लायटीच्या खांब्याचेर पडिल्ले आनी ताका लागून लायटीच्यो तारी तुटून पडिल्ल्यो. उपरांत उजो पालोवपी दळान घडणूक थळाचेर धांव मारून हे झाड कातरून कुशीक काडले. वीज खात्याच्या कर्मचाऱ्यांनी लायटीच्यो तारी जोडून वीज पुरवण सुरळीत केली, पूण ह्यो वीज तांकां जोडपाक खूब टायम लागलो, कित्याक हांगासर खांबे सुद्दां तुटिल्ले आनी ह्यो विजेच्यो तारयो परत जोडपाक तांकां हांगाचे थंय काटकसर करून कशे बशे हे विजेच्यो ताऱ्यो जोडच्यो पडल्यो. तो मेरेन लोकांक लायट नाशिल्ली. खूब वेळा उपरांत लोकांक लायट येयली म्हणून लोकांनी समाधान उक्तायलें. आमी आसा आगापुरा ध्रुपाट पंचायतीच्या वाठारांत. राती एक इन्सिडंट जाला हांगसर. सादारणताक 200-250 वर्सां जुनो वडाचें झाड शिमे मारुती म्हणून हांगसर काम बरें नांव लौकीक जाल्लें. सबंद 8 गांवचे 8 वाड्या वयले लोक मेळून हांगा एक उत्सवाचो कार्यक्रम साजरो करताले प्रत्येक वर्सा. जेणे करून भावीकूय खूब लोक येताले आनी हांगा एक लोकांची वेगळीच श्रद्धा आशिल्ली. जे काही जे मागणी आसा ती वेवस्थीत पूर्ण जातली. राती अचानक सादारणताक 2-2:30 वरां ती अकस्मात मुळां सकयल पडून गेल्ला. जेणे करून सगळे लायटी खांबे बीन तुटून गेल्ले आसा आनी अर्थ रात टोटल काळकांत जाल्ली आसा. सकाळ फुडें इन्सिडंट घडलो. गांवचे सरपंच स्थानीक पंचान मेळून इन्फॉर्म केलें फायर ब्रिगेडीक. ताबडतोब फायर ब्रिगेड हाडून आज सद्या सगळे गांवचे लोकांच्या सांगतान हें काम निवळ करपाचें काम चालू आसा. 2 लायटी खांबे गेल्या, एक दुसऱ्या मरपाचे वाटेर आसा. 3 खांबे 10-10:30 म्हणल्यार हय. कित्याक इलेक्ट्रिसिटी काम चालू जाता आनी फायराचे आमी धन्यवाद करता आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे बी धन्यवाद करता. गांवकरवाडो दिवचाच्या अशी शांतादुर्गा देवीच्या 24 वरांच्या भजन सप्तकाक व्हडा दबाज्यान सुरवात जाल्या. आषाढी एकादशीच्या निमतान ग्रामस्थ गांवकर मंडळ ट्रस्ट आनी 4 चौगुल्या वतीन हो भजन सप्तक मनयतात. बेरेस्तारा दनपारा ह्या भजन सप्तकाक सुरवात जालेली आसा. वार्षिक पद्धतीप्रमाणे आज आषाढी एकादशी निमित्तानं आज सकाळी गर्भकुळीत
पुजाऱ्यानं देवीचा अभिषेक केलो. अभिषेक केल्या उपरांत देवीक 9 कापडान नेसवली जाल्या उपरांत गर्भकुडीचें फुलांची सजावट केली. सजावट केल्या उपरांत आतां 7 चौगुल्या मार्फत समय प्रज्वलित करून आतां अखंड 24 वरांचो सप्ताक चालू जाल्लो आसा. आतां ह्या सप्ताका निमतान आतां 3 पर्यंत आमचे ग्रामस्थ गांवकारांक भावीक हेका आसतले 3 ते 5 मदला वाडा लांबा ही काय बरो ही महिला मंडळ भजन करतली. 5 ते 7 देऊळ वाडा लांबा ही महिला भजन मंडळी भजन करतली. तशेंच 7 ते 9 आमची शांतादुर्गा रवणा महिला मंडळ यांच्या भजन आसतले. 9 ते 11:30 श्री देवराय कारवटकार आनी भजनी ग्रूप मेळ्ळा हे भजन ग्रुपान आपण सेवा करतली. तशेंच 11 ते 2 पर्यंत रातच्या सुरत सहकारी आनी भजनी ग्रूप आपली भजन ग्रुपाची सेवा करतली. तशेंच 2 ते 5 सकाळपर्यंत आमचे ग्रामस्थ गांवकार आनी भावीक सकाळच्या आपले देवीची सेवा भजन करून सेवा करतले. तशेंच 7 ते 10 आमची श्री शांतादुर्गा रवणात महिला दिंडी पथक भजन रूपान सेवा करतली. आणि 10 ते समाप्ती जायसर आनंदी महिला मंडळ वायशी ही आमची महिला भजन रूपान सेवा करून असं अखंड भजन रूपाचं समाप्ती. सद्गुरू माऊली महाराजांचो जयघोष करीत श्री दत्त पद्मनाभ पीठ संचलित मये संत समाजा वतीन आषाढी एकादशीच्या निमतान हातुर्ली ते कुणय तपोभूमी मेरेन पदयात्रा केली. मये क्षेत्रात येवपी चोडण, हातुर्ली, कुमारवाडो आणि शिरगांवचे गुरुभाव आणि भयणी ह्या यात्रेत वांटेकार जाल्ले. ह्या यात्रेत ल्हान भुरग्यांचो आस्पाव आशिल्लो. हातुर्लेच्या सुशांत मठा कडल्यान ह्या यात्रेक सुरवात जाली. पावसाची पर्वा करिनासतना भक्तगणांनी आपली वाट धरली. विठ्ठल नामाचो गजर आणि भक्तिभय वातावरणात पुराय गोंयभरच्या विठ्ठल मंदिरांनी आषाढी एकादशीच्या उत्सवाक व्हडा प्रमाणात आणि व्हडा दबाज्यान सुरवात केली. विठ्ठल नामाचो गजर आणि भक्तिमय वातावरणात पुराय गोंयभर विठ्ठलाच्या नाव घोषात गाजले. आषाढी एकादशीच्या उत्सवाक व्हडा उमेदीन सुरवात जाली. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सकाळी साखळेच्या विठ्ठलाच्या देवळात वचून श्री विठ्ठल रखुमायचो अभिषेक केलो. तशेंच मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान लेगीत विठ्ठलाचे दर्शन घेतले. तशेंच मडगांव, म्हापशा, दिवचल आणि हेर वाठारांतल्या विठ्ठलाच्या देवळांनी देवाचे दर्शन घेवपाक लोकांची आज बरीच प्रमाणात गर्दी जाल्ली दिसून आयली. दर्या म्हाजो गुरू, दर्या म्हाजो इश्ट, दर्या म्हजें संगीत लेगीत. आतां पळोवया दर्याची व्हडविकाय सांगपी हो बारीकसो व्हिडिओ. ह्यो आशिल्ल्यो गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो हे बुलेटीन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. अशाच अपडेटेड खबरां खातीर सबस्क्रायब करा गोमंतकाच्या यूट्यूब चॅनल आणि फेसबुकाचेर सुद्धा गोमंतक टीव्ही फॉलो करा आणि पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.